The Shigmo festival in Penen Taluka was celebrated with great utsaha and grandeur, featuring a lively traditional procession. Folk dances, Romtamal performances, and colorful tableaux brought the streets alive, drawing large crowds. Dressed in traditional attire and accompanied by rhythmic drums, performers created a vibrant atmosphere, making it a memorable celebration for locals and visitors alike. नमस्कार. आयज आमचो गोवा पर्यटन खातें आयज तर्फे आयज आमकां सगळ्या गोंयभराक आयज आमकां शिगमो उत्सव हो आयज जाता. त्यात हितून आमी आयज आमची परंपरा जी आसा आमची तशी आमी पेडण्यान टिकोवन दवरलेली आसा, जी आयज देवाचो आशिर्वाद घेवन आयज आमच्या रवळनाथाचो तसोच आमच्या भगवतीचो आशिर्वाद घेवन आयज श्रीफळ दवरून आमी सगळीं जाण माझे कार्यकर्ते तशेंच बरे मागपी सगळे आमचे BJP सरकारचे आयज सगळे जाण मेळोन आयज आमी आयज आमच्या पेडण्यान हो उत्सव मनयतात. ताका लागून सगळ्यांचो प्रतिसाद आसता म्हणून हो सगळ्यान बऱ्यान बरो हो आयज आमचो पेडण्या हो उत्सव बऱ्यान बरो जाता. ताका लागून हांव जशें आयज आमचो डायनॅमीक CM हो आयज आमच्या जी परंपरा जी आयज आमची टिकोवन दवरलेली आसा ती आयज खऱ्यांनीच ताका हें करता, कित्याक तेणी सगळे आयज गोंयकारांक वा आमच्या हिंदू धर्माक जे आयज आमकां कितें तरी आमचो कल्चर हो फुडें वयता, जे आयज आमी रमटामेळ म्हणनाका जशेंच आमच्या चित्ररथ आसता तशेंच आयज आमी हांगासर फॅन्सी ड्रेसूय दवरलेले आसा, जे भुरग्यांकूय बी खंयसर स्टेज मेळची आनी भुरगीं आमची फुडें सरची खंय म्हणून आयज भुरग्यांकूय आमी तांकां हें दिता, स्टेज दिता. तशेंच आयज आमच्या खुबश्या गांवांनी हे लोक खूब कश्ट घेतात, जे आयज म्हयन्याचे म्हयने लागतात ते चित्ररथ करतलो जाल्यार आमकां ती फकाणां दिसता की येयलो काय गेलो म्हणटा अशें पळयलें काय, पूण ताका म्हयन्याचे म्हयने लागतात ते चित्ररथ सजयतलो जाल्यार ताका कश्ट खूब लागता. ताका लागून अशेंच भुरग्यांनी फुडें सरचें जाल्यार ही आमची परंपरा आसा ती टिकून उरतली आनी सरकार आमच्या बऱ्यान बरो सपोर्ट दिता. त्या सपोर्टान आयज आमी सगळे जाण MLA तशेंच मिनिस्टर आयज आपल्या गांवांनी आयज हो आमचो परंपरा दाखयता, जी आयज आमची लोकांनी अशीच दवरलेली आसा, ती आमी टिकोवन दवरलेली आसा, ती आतां आयज आमी साजरो करतात. ताका लागून सगळ्यांक हांव तुमकां सांगता, जी आयज पेडण्यान जशें आयज आमी सगळे जाण एके कडेन येयल्ले आसा अशीच ही परंपरा फुडेंय बी टिकोवन उरची आनी सरकारान असोच फुडें सगळ्यांक असो साथ दिवचो. नमस्कार. गोंय पर्यटन खात्यातर्फे तसेच पेडणे शिगमोत्सव समितीतर्फे आयचो शिगमोत्सव हांगा साजरो जाता, मोठ्या उत्सवात साजरो जाता. दर वर्सा हांगाचो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. ह्या वर्सा इतक्याच व्हडल्या उत्साहान आयज तो साजरो जाता आनी हाचे खातीर आर्थीक सहाय्य आमच्या सरकारान दिल्लें आसा. त्याच बरोबर मेन म्हटल्यार आमच्या प्रवीण भाई आर्थीक सहाय्य आमकां दिल्लें आसा. आमचे गोवा पर्यटनाच्या थंयच्यान वा आमचो पेडण्याचो शिगमो जाता, बरे लोकांचो बरो प्रतिसाद जाता आनी सगळेच लोक अशे उमेदीन कशे आसात आनी प्रवीण भाईच्या सहकार्यान तो आनीक बरो जाता. उत्सव जो आसा तो आमच्या माननीय आमदार श्री प्रवीण आल्लेकर यांच्या नेतृत्वान तशें गोवा सरकार यांच्या तर्फे आज हो आयोजीत केल्लो आसा. सांगपाचें इतलेंच आहा की हो एक जी परंपरा आसा ती कितल्याक वर्सांसून हांगासर चालू आसा. म्हाका दिसता अख्ख्या गोंयभर हो जी परंपरा ती सादर करपाची प्रत्येकांक एक संदी अशी उपलब्ध करून मेळटा. आमी जे चित्ररथ आसतले किंवा आमची रोमटामेळ आसतली हेतून आमकां पळोवपाक मेळटा की जितली एनर्जी ह्या सगळ्या कार्यकर्त्यांची आसता ती त्या वेळाचेर जी चालू असलेली म्हणजे प्रत्येक देखाव्यांसून जी आमच्या देवी देवतांक जी रचना केलेली त्या वेळाचेर तो भाग जो आसा तो त्यांच्या माध्यमांसून ह्या परिसरात आदिशक्तीच्या श्री भगवतीच्या पठांगणान आज हो सादरीकरण जाता आनी ह्या सादरीकरणान आमी सगळीं जाणां हांगासर नाल्ल श्रीफळ दवरून आशिर्वाद घेवन हो कार्यक्रम जो आहा तो संपन्न जावचो असो हांगासर सगळीं जाणां जमलेले आसा. गोंय सरकार गोवन पर्यटन खातें हेंच्यांनी आयज आयोजीत केल्ल्या शिगमोत्सव कार्यक्रमाक आमी आयज हांगासर जमिल्ली आसात. दर वर्षी प्रमाणे हांगासर आमी शिगमोत्सव हांगासर साजरो केल्लो आसा आनी गोंयच्या हर भागांसून हांगासर कलाकार सगळे पार्टिसिपेट जावन हांगासर येतात आनी आपापली कला ही सादर करपाक हे तांकां एक प्लॅटफॉर्म मेळ्ळो आसा. ताका लागून हांव खरेंच गोंय सरकाराक धन्यवाद म्हणटा.